लोक ना कोंकणी लोक तांकां कितें म्हणटले तुमी कितें म्हणुया कोंकणी म्हणुया आमी कोंकणी ही आमची अस्मिताय एरिकान मारून घेतली आनी तो त्या विशाल कोंकणी दर्यांत एक जायत गेलो. एरीक कर्मयोगी घाम काडपी मनीस आपुणूय काम करतालो आनी दुसऱ्या कडल्यान घाम काडूंक लायतालो. ताचे सांगता जिवचे सोडात, ताचे सांगता काम करचें म्हळ्यार भोव कठीण, कित्याक तो हटवादी. तकलेन एक फावटी गेले जाल्यार ताका तें सारकें म्हूण दिसता जाल्यार कोण ताचे सांगता आसून आसूं तो चल्लोच मुखार. पूण कोण ताचे हट समजून घेतला, जेन्ना तो रागार जाला तो राग समजून घेतला, ते अजून ताचे सांगता आसात उरले गेले. एरीक भक्ती योगी. आता भक्ती योगी म्हणटाना ताची भक्ती जी चालती भक्ती आमचो लोक करता क्रिस्तांव लोक तशी न्हय. आमचो चालतो लोक इगर्जेक वता, मिसाक वांटो घेता, मागणे करता, केस करता, वाती पेटयता आनी ही म्हाजी फुलां घालता, बरी गजाल. एरीक असल्या विधीनी पडलोच ना. तो विधीचे पलतडी गेलो, तो आध्यात्मिकतेन पडलो, स्पिरिच्युअलिटी. आनी ताची स्पिरिच्युअलिटी म्हणल्यार मनशांची सेवा, भाशेची सेवा, संस्कृतेची सेवा. ताची भक्ती दुबळ्या लोकां समेत इतली. ताच्या बोल्सांत सदां बुराक म्हणल्यार पयशेच आसता नासले. जर कितें आसा जाल्यार ते गरजेवंतांक दिवचो एरीक. आनी हे हांव प्रामाणीकपणान सांगता कित्याक हांवें तें पळयलां. एरीक एक खुशाल भरीत, अर्था भरीत, फळां भरीत जिवीत जियेलो. आयच्या पयल्या वाचपांत सांव पावलो रोमाकारांक सांगता, हर एकलो आपलो ताळो उबारून देवाक वाखणटलो. एरिकान फकत आपलो ताळो मात्र न्हय, कितलेशा जाणांचे ताळे ताणें एकठांय केले आनी देवाक ताणें वाखणला. आमच्या मदें जायते बरोवंक ना तसलो वावर आपल्या सांगाताच्या सहकारान आदारान केला. इतिहासात एरिकाचें नांव घुरतलें. ताणें कोंकणी खातीर दिल्ले देणगे. आतां एरिकान परत्यान सांव पावलाची उतरां तिमोथीक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतली उतरां घेवन आतां म्हणूंक येता वा घडये ताणें म्हणलें आसत, म्हजे वाटेन म्हज्या जिवाचें बलिदान जावचें जालां. संवसार सोडून वेचो म्हजो वेळ लागीं पावला. शेवट पर्यंत हांव बरें झुजलां. धांवची आसली ती वाट हांवें धांवून काडल्या. एकूच म्हाका आतां उरलां, तें म्हणल्यार नितिवंतपणाच्या जिविताचो जैताचो मुकुट. त्या दिसा सोबी जेजू नितिवंत म्हूण सोबिता तो मुकुट म्हाका दितलो. एरिकान इनामाची आशा, मुकुटाची आशा धरून सेवा केल्ली न्हय. ते ताचे सैम जाल्ले. आनी एरीक चड करून कोंकणीचो वावर करतना ताणें कितले इश्ट जोडले तितले ताचे दुस्मान जाले. एरीकान कसोपणान दुस्मान म्हणून तांचो मनीस न्हय, पूण ताच्या विचारांक लागून, ताच्या उतरांक लागून थोडे ताका दुस्मान म्हणून लेखताले. आनी हांगा आनी गोंयांत थोड्या जाणांनी पाद्रीनी सयत म्हाका म्हणलें आसा
एरिक तुमकां इतलो लागीं न्हू तो इगर्जेक वचना पाद्री माद्रीचे विरोध उलयता अशें कशें हांव म्हणून रावतालो कित्याक जाप घेवन गेल्यार आनी वाद जाता एरिकाची जडटी म्हजी जडटी तुमची जडटी आनी सगळ्या संवसारांत आसल्या सगळ्यांची जडटी एकाच मापान जाताली आनी तें माप खंयचें तुमच्या लागीं घरांत बायबल आसा म्हणून चिंता आसा जाल्यार मातेवाचो वांजेर उक्तो करात अध्याय 20 आनी 5 वेस 20 आनी 1 ते 40 आनी 6 जेजू म्हणटा हांव भुकेल्लो तुमी म्हाका जेवंक दिलें हांव तानेल्लो तुमी म्हाका पिवंक दिलें हांव विंगो आसलो एरिक बाबाच्या भाशेन जाल्यार हांव नागडो आसलो तुमी म्हाका न्हेसोवंक दिलें हांव बंदखणीत आसलो पिडेशिडेन पडलो तुमी म्हाका भेट दिली जे कितें म्हज्या ल्हाना भावांक आनी भयणीक तुमी केलें तें तुमी म्हाका केलें आनी जे कितें तुमी तांकां करूंक ना तें तुमी म्हाका करूंक ना हांवें कितल्या मिसान वांटो घेतलो कितले केस म्हणले कितले कुसा वांटो केल्यो कितल्या हांव रेतीराक गेलो आराधना कितली केली दान धर्म कितले केले हाचेर आदारून आमची जडटी जावची ना म्हज्या भावा भयणीक कितें तुमी केलें तें तुमी म्हाका केलें म्हण ताचेर तर एरिकाक जैताचो मुकूट कित्याक मेळचो ना मेळटलो आतां एरिकाक कसली श्रद्धांजली आमी दिवया ताका आमचें रडणें नाका दूख नाका आमची फुलां नाकात वाती नाकात उतरांचो शिवर नाका कोण गरिबांचो प्रश्नच ना एरिकाक आमी तुमची खरी श्रद्धांजली म्हणजे आमी आमची अस्मिताय वळखून घेवया आमची अस्मिताय कोंकणी गोंयांत तशें ह्या मंगळूर शारांत वी आर मेंगलोरियन्स वी आर गोवन्स म्हणपी एक उतर कोंकणी उलयनात आनी एरिकान आपलें जिवीतच कोंकणी खातीर केलें तर आमी ही आमची अस्मिताय कोंकणी आपणावया इस्कॉलांत आमी खंयचीय माध्यमां शिकुया घरांत आमी कोंकणी उलोवया कित्याक आमी कोंकणी मनीस सांगाताच आमचे तांकी प्रमाणे आमच्या भेसा प्रमाणे आमच्या शिकपा प्रमाणे आमी कोंकणी भास फुलोवया वाडोवया आमच्यान जायना ती करतल्यात आमी आदार करुया सहकार दिवया आनी हीच श्रद्धांजली आज एरिक आमचे तांव विचारता एरिक जी येता आमी जीव असतो मा सद्गमय तमसो मा ज्योतिर्गमय मृत्युर्मा अमृतम गमय असतो मा सद्गमय जे सत ना जे असत ताचे तांव तूं म्हाका सता कडेन व्हर तमसोम ज्योतिर्गमय काळका थांव तूं म्हाका उजवाडा कडेन व्हर मृत्युर्म अमृतम गमय मरणा थांव तूं म्हाका जिविता कडेन व्हर ही उतरां एरिकाच्या जिवितांत करूंक जाय कित्याक हो श्लोकूच तो जियेलो तो स्वता खातीर निती खातीर दुबळ्यां खातीर कामगारां खातीर कोंकणी खातीर झुजतो थकनासलो एक झुजारी स्वता विरोध कोणी आसूं नका कितलोय व्हडलो मनीस आसूं ताची ताका पर्वा नासली कित्याक सत मनशा परस व्हड
एरिकाचे सुरवातीच्या जिवितांत ताणें चुकी केल्या, कित्याक पळय आमचे भशेन मनीस. पूण उपरांत कोणें ताका ताची चूक दाखोवन दिल्ल्या वेळार ताणें ती सारकी केल्या आनी तो काळका थांब उजवाडाचे वाटेर आयला. तो फकत उजवाडाची ड्युटी जावंक ना, तो उजवाडाचो फलेर जालो. फलेर म्हणल्यार लायट हाऊस. एरीक मरणाक भिवचो मनीस न्ही आनी भिवंक ना. ताणें दिल्ल्या एका संदर्शनांत तो म्हणटा हांव मरतलो एक दीस आनी हांव तयार आसा. ताका तो जाणा आसलो आपूण आतां बेगीन सुबेचो आसा. मरणाची भिरांत ताका नासली. घडये मरणाक ताचे लागीं येवंक भिरांत दिसली आसत. न्हंय खंय जेन्ना दर्याक नळूंक वता ती खंय थरथरोन कांपता, कित्याक आपणाची अस्मिताय आपलेपण घडये आपूण सांडून घेता म्हणली तिका भिरांत. पूण एक फावटी न्हंय दर्याक वतच ती दर्या जाता, विशाल जाता. एरीक ह्या संवसारांत दर्या म्हूण जल्मालो आनी जियेलो आनी आतां कुडीन तो आमचे मदें ना जाल्यार तो आतां अमर जिविताच्या त्या विशाल सागरांत एक जाला आनी थंयसर तो जियेता. जायते वर्सांनी एडविन जेम्स डिसोजा हाणें हांव जियेता म्हणली एक कादंबरी बरयली. अस्तित्ववादाचेर बरयल्ली एक बऱ्यांतली बरी कन्नड लिपींतली कादंबरी हांव जियेता. एरीक जियेतच रावलो. मरणा विशीं ताणें चिंता केल्लीच ना. त्या एरिकाचें जिवीत 10 मिनटां भितर हांव कशें आटापूं. 3 भागांनी म्हज्यान ताचें जिवीत सांगूं येता. एरीक ज्ञानयोगी, जाणवाय सोदपी आनी ती जाणवाय खोलायेन म्हणजे गुंडायेन सोदपी मनीस. वयल्या वर न्हय, सोद वावर करूंक जाय, सत कितें आसा तें सोदून काडूंक जाय आनी ते प्रमाणे मुखार वचूंक जाय. ताच्या चिंतपाक शीम मेर ना, मळावच शीम मेर म्हूण येता असलो एक विशाल चिंतपाचो मनीस. म्हळ्यार आमचो लोक पयले विचारता गांव तूं खंयचो, मागीर कांय जाण आपूण गोंयकार म्हणून मिरयतात आनी कांय जाण बंगळूरकार म्हणून मिरयतात. एरीक बाबाक हांवें सांगलें, एरीक बाब ह्यो 2